केपें ते आंबावली एमडीआरचे पुरायपणान लुकसाण जाला। ताका लागून अपघात जावपाक लागल्यात। पावसा पयलीं हॉट मिक्स घालून रस्त्याची बेगीन दुरुस्ती करची अशी लोकांची मागणी आसा। रस्त्यांची दुरुस्ती केली ना जाल्यार रस्त्याचेर येवचे पडटले अशें लोकांनी शिटकायला। आता आमी आसात ते आंबावली आसात आनी हो जो बाळ्ळीच्यान केपें जो रोड गेले कडेन आसा ह्या रोडाचेर आसात आनी ह्या रोडाच्या पळयात मदींतल्यान अंडरग्रावंड केबलिंग वेल्या रस्त्या मदींतल्यान आनी ह्या रस्त्याचेर आजुनूय कांय काम म्हणटा तें केलें ना आनी हेजेर कितलेशे जाण पडोन हातपाय मोडले कडेन आसात। तरी पूण ऑथॉरिटी जी आसा ही कांयच काम करना। ह्या दिसांनी हेजो टेंडर जाल्लो खरो पूण तेंचो जो इस्टिमेट वाडले कारणान आनी तेंची जी हें आसा जो डामर आसा हो 51,000 जो हें आसलो ट्रक आसलो तो आज जाला टन आसलो तो आतां 83,000 जाले कडेन आसा आनी हेजे खातीर ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान हें काम बंद दवरले कडेन आसा आनी तेज खातीर आज लोक हांगा हें भोगतात। सद्याक कितलीश्या लोकांले हांगा हातपाय मोडले कडेन आसा पूण ऑथॉरिटीक हांगा पडोन गेलो ना। ऑथॉरिटी लोकांले आनी जीव वयची म्हूण काय पळयत काय कितें हो एक लोकां मदीं प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा। तुमी बाकी जाय तो GSR रोखडो चेंज करून तांकां वाडोवन दिता जाल्यार ह्या PWD कॉन्ट्रॅक्टार तुमच्यान कित्याक वाडोवन दिवपाक येना। पावस लागीं पावला पूण डिझास्टर मॅनेजमेंटान राज्यान कसलीच गरजेची कामां करपाक सुरवात केल्ली दिश्टी पडना। पावस सुरू जालो जाल्यार ही आडमेळी जाग्यार घालपाक शक्यच ना। संबंधितांनी आडनदर केल्ल्यान तिडकल्ले थळावे मुखार येयल्यात। अंडरग्रावंड केबलिंगाक लागून रस्तो खणिल्लो पूण ताची दुरुस्ती करपा खातीर आजून थंय कांयच करूंक ना। लोक बरेच तिडकल्यात। तो मरणाची एक सामकी एक सरकारान दिल्ली एक देणगी आसा लोकांक। कित्याक बाळ्ळेच्यान तेणी बाळ्ळ्या टू हांगा एक मदीं तेणी स्टॉप केल्लो आसा हॉट मिक्स रस्तो करून आनी जी पायपलायनी लागून कित्याक लागून ते रस्ते पळय आंबावल्यातल्यान खणला तर अशे तरेन लोकांची दुर्दशी जाल्ली आसा की लोक थंय मरता काय उरता त्या सायडीन वचप काय ना ह्या लोकांच्या मनांत येता। खुबशे एक्सिडेंट थंय जाल्या लोकांच्या हातपाय म्हणल्यार कोणाचो कांयच आवाज थंय ना। आयज पळोवपाक गेल्यार ते दामोर स्टॉप केल्यार कमीत कमी 15-20 दीस जाले मुखार दामोर येयच ना। हॉट मिक्स थंयच्यानी स्टॉप केला आनी हांव कितें म्हणटा जो पळय तें रोड खणला खणपाक जायो ना अशें न्ही पूण एटलिस्ट तरी ते एक लोकल तरी दामोर घालता पळय तो तरी घालून लोकांक वाट तरी वचपाक दिवपाक जाय आशिल्ली ती तेणी सरकारान केल्ली कडेन ना। सो हांव कितें म्हणटा ते लोक ते मरण व्हडलें एक्सिडेंट जावची न्हू पयलीं सरकारान तेजी दाखल घेवंक जाय। आतां हालींच पळय धापतां काल्टीचेर मेल्ल्या कित्याक लागून मेल्ल्या त्या सरकारा लागून लोक मरता। देव मरण धाडना सरकार लोकांक मरण दिता। सो हांव कितें म्हणटा जो रस्तो जो बाळ्ळेच्यान वयर स्टॉप केल्लो आसा थंयच्यान तो हॉट मिक्स करचो जाता तितले बेगीन करचो कित्याक लोक मरची न्हू पयलीं लोक मरतकीच मागीर प्रॉब्लम जावंक जायना। कालच म्हजे कडेन कितले लोक आयले 4-5 म्हजे मित्र आशिल्ले थंय ते म्हणटा आलिसी बाब तूं पयल्या आमकां कसल्या कामां येतालो पयशे पळय थंय रस्त्या पळय तेन्ना हांव पाहणी करपाक गेले रस्त्याची दुर्दशा सामकी काबार जाल्ली आसा। CM म्हणटा की आमी रस्ते सगळी बरी करतले पूण खंय रस्ते बरी केल्या ते पळोवपाक गेल्यार केप्यां केपें तो आंबावले तो बाळ्ळी वता पळय पळोवचें सरकारान येवन तेंचे दुर्दशा जाली कसली आहा पळय ती। सरकार हाजेर कितें नियंत्रण बेगीन घेवचें ना जाल्यार फाल्यां आमकां रस्त्यार येवचें पडटलें। हांव सरकाराक अल्टिमेटम दिता टायम दिता जाता तितले बेगीन दामोर तूं हॉट मिक्स करना जाल्यार आमी लोकांक घेवन रस्त्यार येतले कित्याक लोक मरची न्हू पयलें लोकांचो जीव सांबाळ करपाचो। मेन म्हणजे आमगे दुल्लो जाता हांगा दुधाची डेरी आसा आमगेली सत्यदेवी SS बचत गट आमगेले आनी दुसरी म्हणजे ते हॉटेल आसा। आख्खो दुल्लो भितर सरता गाडी सायडी घालपाक मेळना तांकां पूण तरी पूण ते गाडी भितर घालताय पूण तांकां घालचीच पडटा गाडी म्हण ते करतले तरी कितें आमकां दुल्लो हे येता भितर येता म्हणल्यार आजून कितले दीस जाले ते हेच करनाय कामच करनाय ते खूब दीस जाले तसो उडयला करून तसो उडयला। कितले लोक पडला तेजेर लोक पडले आसतले खूब पडल्यात पडल्या आमगे दूध सुद्दां हांगा पडला दूध सुद्दां पडला म्हणटा हांगा दुधा सुद्दां वेस्ट जाता हांगा येतना पड जाता आमगेले आमकां जाता तितले बेगीन जावपा जाय ते ही जाता गाडी गेली पळय तीच गाडी आतां कितली भायल्यान गेली पळय फुडल्यान गाडी सायड मेळना। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।